जस्टिस रिबेलो सीएमाक मेळ्ळो तेणें 2 सेक्शनां म्हाका खबर ना रे आय हॅव नो आयडिया दॅट चीफ मिनिस्टर whoever has given representation whatever is in Goa is being done will be done as per the law and there is a law that is being laid down and whatever the law is that Vishwajit Rane has not made any law and we are here working for the people by the people will stand by the people so whatever it is कोणी कितें दिलां तें कितें आहा तें चीफ मिनिस्टराक दिल्या ते चीफ मिनिस्टर उत्तर दितलो जी कारवारकरांचे 60 लाखाचे उलयल्ले ते खबर ना रे म्हाका तुम्ही ऐकूना बातमीचे ना आयकना बातमी आयकुचे बरें म्हाका एक सांग तुम्ही प्रश्न विचारता म्हणून तुमकां कितें दिसता की हांवें सगळे प्रश्नाची उत्तर दिवंक जाय खरें कितें आहा तेजेर उत्तर सर जनतेन निवडून हाडला म्हणून दिवपाक जाय न्ही सर जनतेन निवडून हाडला जाल्यार तुमकां दिवपाक जाय न्ही सर तुमी सर पूण जनतेन निवडून हाडलेल्या जनते खातीर प्रश्नाचे आन्सर दिवपाक जाय न्ही सर तुमी अशें आसा न्ही सर आयक रे विधानसभा चालू आहा हय विधानसभात उत्तर दिता न्ही कितें आहा तें सर विधानसभा आणि मीडिया इज अ पिलर ऑफ 4th पिलर सर तांकां सुद्धा तुम्ही आन्सर दिवप जनतेकूच आन्सर दिवप न्ही सर आन्सर दिवप म्हणजे सगळे गोष्टी भायर उलोवप नासता जेन्ना विधानसभा चालू आहा विधानसभा चालू आहा आनी जर कितें चुकीचें इन्फॉर्मेशन आहा आनी पयर हांवें चुकीचें इन्फॉर्मेशन म्हणून घातला न्हू रे भायर आनी जे चुकीचें इन्फॉर्मेशन आहा आनी केन्ना कितें कायदो आनी कितें रुल्स रेग्युलेशन्स कितें आहा बाय रूल रेग्युलेशन वयतले ते आनी त्याच बरोबर कितें आहा की कोणी रूल रेग्युलेशनान कितें तरी डिविएशन जाला ते चॅक करपाची गरज आहा डिविएशन जर जाला जो पर्यंत खंयचीय गोश्ट फायनलिटीक पावना ती फायनल नासता आनी कितें आहा कोणाचें फायलूच घालूं नाका म्हणून हांव सांगूं शकना आनी त्याच बरोबर आमकां विचार करचो पडटा कितें आहा तें आयज कितलेय प्रकल्प आहा कितलेय गव्हर्मेंटाचे प्रोजेक्ट्स आहा कितलेय आयज लोक येतात त्याच बरोबर म्हाका विचार सारको करचो पडटा कितें आहा तें आनी सगळ्या गोष्टीचेर हांव जर टिका करपाक लागलो काय कोण कितें म्हणटा म्हणून ताका उत्तर दिवपाक लागलो जाल्यार ना कोणाचे उद्देश प्रश्न विचारपाचो वेगळो आसूं शकता कोणाचो उद्देश आसूं जाल्यार बऱ्या रितीन विचारपाक कोण घालतलो हांवें विशय आनी चुकीचे शब्द वापरल्यार ते चुकीचे शब्द हायलायट जाता विश्वजीत राणेक तुमी कितलेय प्रश्न विचारल्यार हांवें पिलर 4th पिलर आनी मिडियाक मानपी हांवूच आहा मानता हांव खूब मानता पूण त्याच बरोबर तुमी म्हाका सांगलें की ह्याच तरेन आपल्याक उत्तर जाय त्या तरेन हांव उत्तर दिवंक शकना आनी त्याच बरोबर जर कोणी कितेंय टिका केली काय कोणी कितें सांगलें कोणी काय खोटें इन्फॉर्मेशन भायर दिलें कितें आपल्याक स्वताक पब्लिसिटी घेवपाक हांव तेजेर उत्तर दिवंक शकना आनी तेजेर हांव टिका बी करूं शकना कारण तो जो कोण कितें उलयता आनी जें कितें खरें आहा तें फॅक्च्युअली आमी प्रेझेंट करतले करमाळे केसीन सुद्धा तुम्ही मागीर इंटरव्यू जाले हांवें परत एकदां सांगता जे गोश्ट कायद्यान बसता ती जातली प्रोसिजर आसता ते हांव एका झटक्यान कितेंय म्हटलें म्हणून जावचें ना एक कायदो आसता ते कायद्या प्रमाणे वयचें पडटा मागीर अपील आसता मागीर कोर्ट आहा प्रत्येक गोश्टीक कितें तरी विशय आसता आयज लास्टाक तुमी एक लक्षांत घेवंक जाय कांय गोश्टी आयज तुमी जेन्ना करमळीचे जेन्ना उलयले 2001 रिजनल प्लॅन आनी सेटलमेंटा 2021 प्लॅन आनी रिजनल सेटलमेंटा हांवें कितें करपाचें तेजे घेवन हांवें दुसरी गोश्ट कितें आहा की आमकां विचार सारको पडटा म्हणून हांवें सांगलें कितेंय उलोवन आयज पब्लिसिटी जाय काय विधानसभा चालू आहा म्हणून कोणी कितें म्हटलें म्हणून तेजेर हांव टिका करूं शकना आनी उलोवचो ना स्पेसिफीक जर म्हाका कोणी कितें विचारलें तें स्पेसिफीक उत्तर दिवपाक आमी उत्तर दिवंक शकता न्ही कितेंय आनी एक सांगता बाबा आयक रे तूं खूब विचारता म्हाका दिसता तूं पॉलिटिक्सान जॉयन जावपाचो म्हणटा बेगीन आनी दुसरी गोश्ट आयक हांव नवीन न्हू 20 वर्सां काडल्या हांगा आनी 20 वर्सां म्हाजो लोकमत आहा म्हणून निवडून येता आनी त्याच बरोबर आमकां विशय कशे मांडपाक जाय तें आमकां पार्टीन शिकयल्लें आसा पार्टीच्या लायनान रावन आमी विशय आमकां फुडें व्हरपाक जाय आमी लोकांच्या हितान कितें करपाक जाय आमी ते लोकांच्या हितान करतले आनी त्याच बरोबर एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय काय रूल रेग्युलेशन गायडलायन तुमकां नाका कोर्ट ऑफ लॉ आहा काय सगळ्या गोश्टी आमी रस्त्यार सेटल करपाक जाय हे तुमी विचार करा एक मिनिट जालें सांगलें तुका सगळें सांगूंक जाय तुका जाय तशी उत्तरां गावची ना रे बाबा म्हाजे कडेन मिस्टर विश्वजीत तुवें म्हणलें कोण तरी विचारता तो एक फॉर्मर जस्टीस फर्दीन रिबेलो ना ताणेच जो म्हणला 39A आनी 17(2) तेणेच स्क्रॅप जावपाक जाय म्हणला आमी सरकार चलयता आनी विधानसभा आहा हय भायल्यान रावन आमकां कोणी तरी कितें सांगलें म्हणून हांवें तेजेर हांवें टिका करपाची ना तर उत्तर दिवपाची गरज ना सरकार चलयता म्हणजे कोणाक जर कितें प्रश्न विचारले गोंय राज्यान मुख्यमंत्री आहा मुख्यमंत्री उत्तर दिता मेजॉरिटी म्हणून तुमी कितेंय करूं शकता म्हणून सांगलें न्ही तिकीट घे खंयचे पार्टीची बरें